आईस सत्येंद्राची 26 तारीख आणि आईच्या सांताची माहिती दिवा आमच्या बरोबर असा वेडणेचो लेरॉय सिकून तो लेरॉय आयज आम्ही खंयच्या सांताचो अभ्यास करता आम्ही सेंट कॉजमस आणि दामियान हे दोग जाण जोडली भावाची उगडास करता ते भाव खंयच्या गावांत जन्मलेले दोगांय भाव एरबिया ह्या गावांत जन्मलेले ह्या सांतांच्या भुरग्यापणाचेर नदर घालची त्या भुरगेपणासून तांकां दोतोर जावपाची खूब उमेद आसली ते धाकले आसतसून झाडा पालांचो ओगतां करताले आनी लोकांक दिताले आनी ती लोकांक बरी बीन पडटाली ह्या सांतांचे खाशेलेपण कितें तांकां आमी फर्मासीचो पात्रोण म्हूण मानतात तांणी जायती भाशेचीं ओगतां केल्यात आनी ती लोकांकूय बरीं पडलीं ते सेवा समाज सेवा करताले आनी क्रिस्तांव जावन ते केन्नाच पयशे घेना आसले जायतो लोक तांकां लागून बरो जालो तांची ओगतांकूय लागून बरो जालो ह्या सांतांच्या जिविताच्या घडणेचेर कितें म्हायती दिवची तांच्या ओगतांक लागून जायतो लोक बरो जालो आनी ते समाज सेवा करतात म्हूण तांची विरुद्ध आसल्या लोकांक तांकां जेलींतूय घाले तांकां जेलींत घातकूच तांचे जायते बोगलांतूय घातले हाका लागून ताका एकल्याक बालांनी मारलो आनी दुसऱ्याची तोकली कातळली ह्या सांतांची कथा आयकली म्हणून देव बरें करूं आनी ह्या सांताच्या मजतीन देवान तुमचेर आनी आमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं Don't forget to like, share, and subscribe, and press the bell icon to get the latest notification. Keep watching. Tech Team Production.